सरप्राईज विजीट केली लोकांक लागून आणि तुम्ही तांची क्रायसीस ऐकून घेतले, दोन्ही बांय पळयल्यो आणि तुम्ही सांगले त्या प्रमाणे PWD हेल्थ ऑफिसर आयिल्ले हांगा. सो तांच्यांनी सॅम्पल टेस्ट करून सॅम्पलिंगा वयल्या. आता मुखावेले स्टेप कितें जातलो हाजेर? आयज आमी तळसाय गांवांत जो प्रसार माध्यमांतल्यान सोशल मिडियांतल्यान जो विशय हायलायट केल्लो ताजेर वेगवेगळे प्रतिक्रिया ह्यो सोशल मिडियाचेर येताल्यो. ताजी वस्तुस्थिती कितें आसा हें पळोवपाक आमी आसा सांगे एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा आमी ह्या गांवांक आयिल्ले, तळसाय गांवांक आयिल्ले. आमी गांवच्या लोकांची भेटी घेतल्यो. तांचे जे उदकाचे सोर्स आसात ते प्रत्यक्षात आमी वचून पळयले. ह्या गांवांत प्रामुख्यान आसा ज्यो 2 बांय आसा आनी एक जी आसा ती सरकारान दिल्ली एक बोरवेल आसा. प्रामुख्यान लोक जे आसा हांगचे ह्या बोरवेलाचे जे आसा ते उदक पिण्या खातीर यूज करता. तशेंच जेन्ना केन्ना कमी पडटा किंवा बोरवेलांतलें उदक कमी जेन्ना येता ते म्हणटा की आमी त्या बांयचे जे आसा ते उदक जे आसा आमी पिवपा खातीर योग्य करता, आमी उपयोग करता. ताचे नंतर आमी दोन्ही बांय ज्यो आसा आमी विजीट केल्यो. त्यो दोन्ही बांय ज्यो आसा त्यो प्रायवेट आसा, लोकांनी आपल्या मेहनतीन कश्टान केल्ल्यो ज्यो आसा त्यो बांय आसा. एक जी आसा तशी स्टोन वॉल आसा जी चिऱ्यांनी बांदून काडलेली आसा बांय, पण आनी दुसरी जी आसा ती मड बांय आसा. सो आमी वचून थंय पळयलें की उदक जें आसा तें गाडूळ जाल्लें आसा. ताका ग्रीन येलोइश कलर जो आयिल्लो आसा, थोडेफार स्नेक आसा बेबे आमकां एक दिश्टी पडले त्या बांयक. सो आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला की टायमींग जें आसा तें उदक जें आसा तें पिवू नाका. आणि ॲट द सेम टायम आमी ड्रिंकींग वॉटर जे आमचे डिपार्टमेंट जे हांगा आयिल्ले तांकां सांगलां की एडिशनल एक टाकयेची हांगा वेवस्था कर. कारण बोरवेलाची एक टाकी जेन्ना उदक भरलें जेन्ना तें उदक सोंपता पर्यंत दुसरी हें करता पर्यंत वेळ लागता. सो तांणी आमकां एश्योरन्स दिला की इमिजिएटली आसा बाय नेक्स्ट वीक पयली जी आसा ते हांगा एक 2000 लिटराची आसा जी टाकी जी आसा ती उदकाची प्रोवायड करतले. सो एक टाकी भरली म्हणटकर आसा तेन्ना दुसऱ्या टाकयाचे आसा ते उदक तांकां पिड्याक उपयोग करपाक मेळटले. तरी आसतना आमी लोकांचो हांगचो कॉन्टॅक्ट डिटेल घेतला आनी ड्रिंकींग ऑफ वॉटर तांच्या ऑफिशलाक आमी सांगला एज एन वेन तांकां टँकराची गरज पडटा तांकां प्रायोरिटी बेजिसाचेर आसा ते पिड्या खातीर ती टँकराची आसा ती सोय करून तांकां उदक पावोवचें अशें आमी तें डायरेक्शन आमी तांकां दिल्लें आसा. त्या बरोबरच कन्सर्न जो ह्या गांवचो सरपंच आसा चंदन उदरकर ताका आमी सांगला की जी चिऱ्यांनी बांदलेली जी बांय आसा ती इमिजिएटली आसा ती उपसून जी आसा मनसून जातकर उपसून जी आसा ती बांय तांकां फूल रिनोवेट करून दिवची आनी त्या बांयचें सगळें डिसील्ड करून किंवा रिंग सिस्टम घालून जे आसा तांकां पिड्या योग्य त्या बांयचें हें करून दिवचें. त्याच बरोबर कोण भुरगे खेळटा आसतना किंवा त्या बांयक स्नेक आसा खेळटा आसतना कितें त्या बांयक पडूं नाका म्हणून तांकां सांगलां की त्या बांयचेर आसा ती नेट घालून नाल्यार केज घालून ती पॅक करून दवर म्हणून आमी तांकां सांगले कडेन आसा. पण तांचें म्हणणें आसा जे तुमी बोरींग आसा बोरिंगाचें उदक बोरिंगाचें उदक पचकें येता आनी गोंयकार तुका खबर आहा पचकें उदक केन्ना गोंयकार खायना. गोंयकार म्हणटा गोंयांक सॉल्टेड उदक ना जाल्यार ताका टेस्ट वचना आनी कळोवमें येता. तांचें एक म्हणणें आसा की जे खावपाक तुमी म्हणटा बोरवेल यूज करता बोरवेलीचें उदक निवळें दिसता सुंदर दिसता पूण ताका टेस्ट ना. हाजेर तुमची प्रतिक्रिया कितें आसा? आयज आमी कितें केलां ज्यो 2 बांयी आसा आनी प्लस एक बोरवेलाच्या तिनी उदक जें आसा तें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी टेस्टिंगा खातीर दिला. फाल्यां ताजो टेस्टिंग जेन्ना रिपोर्ट येतलो फाल्यां अशें जर ते पिण्या योग्य ना बोरवेलाचे सुद्दां जर पिण्याचे योग्य ना जाल्यार ताजे अल्टरनेट तांकां पिण्याचे पाण्याची वेवस्था जी आसा एडमिनिस्ट्रेशना थ्रू केली गेली वयतली. आतां तो रिपोर्ट आमी आसा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक टेस्टिंगा कडेन हो तिनी 2 बांयचो आनी हाजो रिपोर्ट जो आमी टेस्टिंगाक दिल्लो आसा. पूण सत्य परिस्थिती आज तुमी हांगा पळयली इवन तुमकां दिसलें खरेंच त्या लोकांक उदक पिवपाची परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्ली आसा कठीण परिस्थिती? सत्य वस्तुस्थिती अशी आहा की दोन्ही बांयचे जेन्ना आमी पळयले कारण एक दोन्ही बांय ज्यो आसा त्यो एक खालत्या पातळीचेर आसा. जेन्ना पावस पडटा किंवा बाकीचे जाता उदक जें आसा तें गाडूळ जाता. त्या आमी दोन्ही बांय कडेन पळयलें तें ग्रीन अशें उदक आसा येल्लो अशें आसा तें पळयल्यार अशें दिसता तें पिण्याचें योग्य ना. पण बोरवेलाचें आसा तें उदक जें आसा जेन्ना हांवें पळयलें तें बोरवेलाचें क्लीन आसा पूण आतां आमकां टेस्टिंग करतकच कळटलें की कितके फार ताजें तें पाणी पिण्या योग्य आसा की ना हे आमकां ताजे नंतर टेस्टिंग रिपोर्ट येतकर कळटलें. आतां पळयलां की आतां ह्या गांवच्या लोकांक बोरिंगाचें उदक पिवपाक पडटा आनी 100% टॅप कनेक्टिविटी सरकारान डेटा प्रोड्यूस केल्लो आसा. सो अजून पर्यंत थोड्या गांवांनी पळयता आमी कनेक्शनाच ना नळाची जाल्यार ह्या गांवांनी कित्याक उरल्या ही आनी कसो सरकार सांगूंक शकता? प्रत्येकान कशें की वॉटर कनेक्शन हे घेवपाची इंडिव्हिज्युअल जबाबदारी आसा. तेणी कन्सर्न पंचायतीक एप्रोच जावन कळ्ळें न्ही की आपल्याक बाबा मिटर जाय किंवा हें जाय त्या पद्दतीन तांणी रिक्वेस्ट करची पडटली की उदकाच्या कनेक्शनाक तांणी अप्लाय करचें पडटलें. उदक ना जाल्यार कशें अप्लाय ना करता? थोडीफार कशें की ताणें जेन्ना एप्लिकेशन केल्ली जर पेंडींग आसा जाल्यार तुमी ती आमच्या निर्देशनाक हाडची. त्या पद्दतीचें आमी डायरेक्शन कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा
तांकां आमी जे नळाचें कनेक्शन किंवा म्हणा किंवा पायपलायन आसा ताजें इमिजिएटली ताजें कनेक्शन हें करपाक आमी तांकां योग्य डायरेक्शन दितले. तशेंच आतां म्हाका ड्रिंकींग वॉटर हांचे कडच्यान एक कळ्ळां की ऑलरेडी ह्या एरियेक उदकाच्या पायपलायनीचो टेंडर जो आसा तो ऑलरेडी तेमी हें केल्लो आसा, प्रोसेस करून तेमी तो फ्लोट केल्लो आसा. सो टायम बींग त्या वेळार तरी तांणी सांगलां की आपूण एक 2000 लिटराची टाकी हाडून हांगा करता आनी सद्याक पिवपाचो, कारण आतां मनसून आयिल्लो आसा. आमी दोनूय बाये कडेन गेले की ती बायेची शेळी माती आसा आनी आयच्यान पिवपाची ताय किती तांची समस्या कशी आयच्यान पिवपाचे सद्याक ते बोरवेल यूज करतात. बोरवेलाचे ते पिण्याचे पाणी ते फक्त use 10 करतात. मिनटां येत म्हणटा ते. पळय कशें आहा की ग्रावंड लेवल वॉटर जे आसा आतां टाकी जर भरलेली आसा, हांगा एक टाकी आसा ती आमकां दिसता, एक टाकी भरली परत ती भरतकर परत तूं चालू मारल्यार टाकीचें उदक भायर पडटलें. सो ताका अल्टरनेट टाकीची अरेंजमेंट जाय, कारण कशें आहा की ग्रावंड लेवल जे उदक जे आसा मे एंडींग किंवा पावस पडचे पयलीं ताची पातळी कमी आसता. सो कमी असल्या कारणान कशें की एक तुका कशें की आतां तो 3 फेज जो नवीन मोटर घातला, 3 फेजाक तुका उदक जे आसा तें फास्ट येता. सो तें उदक ग्रावंड लेवल बेगीन सोंपल्या कारणान कितें जाता की तुका अर्दवर परत तें रावचें पडटा. सो तांकां तेंय डायरेक्शन दिलां की बाय नेक्स्ट वीक पर्यंत जो आसा जो पंप 3 फेजाचो बसयला तो सिंगल फेज कर, सो दॅट कंटिन्यू टाकयाक एक टाकी भरली की दुसऱ्या टाकयाक तुका आमकां शिफ्ट करपाक बरें जातलें. त्या निमित्तान कंटिन्यू उदकाचो फ्लो ह्या लोकांक मेळपाक बरें जातलो. टायम बींग आमी आसा ती आयच्या खातीर आमी ती अरेंजमेंट हें केला. आनी उदक सुद्दां कमी पडटा जाल्यार हांवें डिपार्टमेंटाक कन्सर्न सांगिल्लें की टँकराची तांकां वेवस्था कर. एक मनशाचो तांचो कॉन्टॅक्ट जो आसा तो तांचो आमी ड्रिंकींग वॉटर तांच्या ऑफिशियला कडेन दितले. तांचो जेन्ना फोन येतलो इमिजिएटली आमी तांकां टँकराची जे पिण्याचें उदक आसा ताची आमी वेवस्था करता. विचारता आता गोंय स्वतंत्र जाल्यार कितलीशीं वर्सां जालीं आणि जेन्ना गोंय स्वतंत्र जावन सांगेबागान एक डॅम केलो आणि डॅमाच्या सायडीच्यान 1 किलोमिटर तुमचो हो गांव, तरी पूण तुमकां इतली वर्सां जालीं उदक ना. उदक ना दीस पडटलें न्हू आतां. आं पुर्तुगेज टायमार साकून आमी फोनार उदक खाताले, उदक ना तेन्ना कुट्ट्यान भरून. आनी आतां तो सामकें जल्म कळ्ळें. आता डेप्युटी कलेक्टर येवन सांगून गेलो तुमकां की 8 दीस भितर तुमकां दोन्ही बांय निवळ करून दित म्हणून. हय तें सांगता बरें जालें ना. मागीर तो आतां हें जालें म्हणटा आमकां कळ्ळें ना आमकां जायना जाली. आता हे कशें कित्याक लागून सगळे लोक पावले म्हणटा तुमी, जे रिपोर्टरांनी न्यूज हाडली हय. म्हणून बोवाळ जालो. तो हो लूज पावलो म्हणून जालें न्हू तें, नाल्यार जायना जालें. हांव सांगता तुका हें धाडलें म्हणून आनी बरें जालें इतलें करून. कितली वर्स लागली, आं कितली वर्स जाली आता. ह्या 40-50 वर्सां जालीं. थँक्यू. 40-50 वर्सां जालीं. कितें आमकां एक टँक दिता म्हणून आनी त्या भायर मागीर ते टँक एक पावस वयताना मागीर बांयचें काम करून दिता म्हण तेणी आमकां. पण जी परिस्थिती आसा ती खरी समजल्या ते. हय तेणी खरेंच सांगलें न्हू, तें उदक पिनाक म्हूण सांगलें दोनी बांयचें, आनी गोरवां पासून दिनाक म्हूण सांगलें उदक डेप्युटी कलेक्टरान. हय. म्हळ्यार तांच्यांनी पळयला जी सत्य परिस्थिती आसा आयज दोळ्यांनी डेप्युटी दोळ्यान कलेक्टर. पळयलें तें. पण आता तांच्यांनी सांगला जर तर तुमकां जाय जाल्यार टँकरूय प्रोवायड करतलो म्हणून. तुमी टँकर बी मागले अशें कितें तांचे. पयलीं हांगा आमकां टँकरी पावयताले उदक. आतां कितें जाता मोदी तेंच्यान तें बोरवेल चालू केलें मरे, थोडे दीस 10 मिनटां उदक मेळटालें हांगा. तरी आसतना कसलें फंक्शन जातात. आमगे देवूळ न्हू, आमगे आख्खो वाडी लोक टोटल हांगा येवन देवाचें काम करता. सो टँकर हाडून तें करताले. आतां टँकरी ना आनी कांय ना, कळ्ळें तुका. आतां आमी नायलाजां उदक पिता, करता कितें आमी सांगून बी फायदो ना, कळ्ळें तुका. जे कश्ट करपा ते आमी केलेच, कळ्ळें तुका. आतां ही पायपलायन उदक बांय वचून ते क्लीन करपा ती लास्ट इयर आमी गांवच्या लोकांनी येवन ती क्लियर केल्ली. आता प्रशासन बायक प्रशासकान आमकां आतां तो बोरवेला अरेंजमेंट केला. बोरवेल मारला, तो फिल्टर प्लांट घातलो. फिल्टर प्लांट तें अर्दुकटें काम आहा पळय. आनी ते 8 दीस भितर ताणें बांय निवळ करून दित म्हणल्यार. आतां हें आतां प्रशासनान केलें तें आतां फिल्टर बसयलें न्हू. आतां कितलीं वर्सां जालीं, 2-4 वर्सां जालीं. फक्त फिल्टर बसयला, नांव पडटत आनी तें जें बोरवेल मारला डायरेक्ट उदक आमकां खाता, कळ्ळें तुका. आता प्रशासन डेप्युटी कलेक्टर फोन आयलो, ताणें सांगला बाय नेक्स्ट 8 दीस म्हणल्यार तुमकां उदकाची सोय निवळ करून दिता. हाजेर तुमी कितें म्हणटा. ना हे बरी गजाल न्हू. जावं हे तुमी हे मिडिया येयली म्हणून कितें तर आमची प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. हांव थँक्यू म्हणटा मिडिया, कळ्ळें तुका. हो आमगे विशय नाल्यार आमी अशें करपा लागलीं, कळ्ळें तुका. तुमी मिडिया येयली म्हणून हे आमगे काम जावं पावलें, कळ्ळें तुका. हा मिडिया वायट ना, आमी बी मिडिया पळयला म्हणून मिडियाचे लोकूय बी बरो जाय. हांव ते गोरिशा बी थँक्यू म्हणटा की गोरिशा लागून हे तो रावंड मारलो म्हणून हे आमगे विशय सॉल्व जाला. हे आमी लोक गरीब लोक आमगे खंयचा, कळ्ळें तुका. कितें तरी आनी जीवन मातशें बरें जगतले, कळ्ळें तुका. आनी हांव देवाक उलो मारता हे गोरिशा बरें करची म्हणून. कित्याक तेज नांवांनी आमगे जालें आमी इतल्या वर्सां विशय हो तसो पेंडींग आसलो, कळ्ळें तुका. कितले वर्स पेंडींग आशिल्लो. आतां म्हाका जाल्यार 45 इयर्स मरे,
गोंय आणि स्वतंत्र पयलीं जालें पयलीं तेन्नाच्यान हांगा झऱ्यो बिऱ्यो आसल्यो आतां ह्यो म्हाका आमकां खबर ना ह्यो डॅम बांदल्या ह्यो झऱ्यो वचून त्यो मरे लुप्त जाल्यो ह्यो ना जाल्यो ना ते आमचे व्हळाचो उदक खावंक मेळटालें आतां प्रॉब्लेम ना पावस प्रॉब्लेम ना की आमी हो व्हळ लागता ती सायड तो व्हळ लागता व्हळा व्हळ हाडून उदक आमी पिता आमी आतां तूं कितलीं वर्सां फक्त डॅमा आमकां- सायडीच्यान 2 किलोमिटर तुमगे डॅम गांवांतल्यान आनी 45 इयर्स तुमकां उदक तोच ना आमचो म्हणल्यार. नाईलाज न्हू करता कितें कोणा सांगतले सांगून थकले पूण आयज सांगून खंय तरी फायदा तुमकां न्हू कितें जावं आज तर की आमकां तुमी सगळे येयले प्रशासक येयले आनी हे आमची पळयली म्हणून आमकां बी बरें दिसलें कळ्ळें तुका आमी जाणटे पळय मरे आतां हे आतां जिवन जिवन जगले हांगा आमकां आमची भाऊ आवय बापूय हे कळ्ळें तुका आनी आमी आमकां 45 म्हाका 45 इयर्स आमी हांगा रावले आतां आनी उदक ना म्हणल्यार विचार कान पाविल्ले आसा एक आवाज जाला तुमी उदकाचे क्रायसीस आशिल्ले उदकाची समस्या सोडपाक डेप्युटी कलेक्टर सांग्या वांगडा आपली टीम घेवन हेल्थ डिपार्टमेंट तशेंच PWD डिपार्टमेंट घेवन आयज गांवांक प्रत्यक्षान पावला तुमकां कशें कितें सांगपाक सोदता पळय आमचो विशय आहा न्हू आमकां पयलीं सावन उदकांक प्रॉब्लेम ते प्रॉब्लेम आसा स्टार्टिंगाक आमकां कितें ते बांयचें उदक वयतालें मागीर कितें जाली ती बांय मरे वयलो जो पार्ट आहा न्हू तो कोलॅप्स जालो सो मागीर कितें वासू मेंगांवकर आमदार जाल्ले तेणी मागीर कितें केली ती बांय मारून दिली आमकां सो ही कोलॅप्स आमकां उदकान आनी काय हांगा सोर्स ना न्हू एक तो सोर्स तो मागीर पोर्टेबल पंप हाडलो मरे आनी तितून बसयलो आनी तें उदक आमी पिवपा लागले प्रत्येक दारा एक पायपलायन ती नवनाथ नायक झेडपी इलेक्शनाक येयलो तेणी कितें मागीर एक पायपलायन आमकां पयस दिले तो दिनासले आमचे कडेन पायपलायन पयस दित जाल्यार आमी ताका मतदान करता सगले आनी हांगा कितले आसा 32 मतदान आसा हांगा कळ्ळें तुका टोटल आनी घर 10-12 घर आसा तितून 8 घरां फॅमिली टोटल रावता म्हण तूं तें सोड ते पायपलायनी आमी उदक आतां प्रत्येक दारांक डायरेक्टली पावयलां जाल्यार तुमकां ओपन वेल दाखयता ती Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.